जितले येले प्रेस भाव सगळ्यांक जाय तुमचो प्रेस आसा जे आसा हांव उपकार करता. आयची प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो मेन मेन उद्देश म्हणल्यार जो आसा आमची सरकार जी आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकारान आयज लोकां बरें कशी तरी पावपाक लागल्या, आयज लोकां तरी कशी तरी डिलिव्हर करपाक लागलें जें काम ताणें केलां. सगळ्यांत पयलीं जें काम आयज कोवीड सिच्युएशनान जे आमचे कितलेशे भाव आमची कोणाची भयण्यो कोणाचो आवय कोणाचो बापूय जे कोवीड सिच्युएशनान जे आसा मेळ्ळे तांकां कशे तरेन आपली सरकार इमिजिएटली जे आसा 2 लाख जे रिलीफ जे आसा कोवीड फंड जे आसा हे इमिजिएटली रिलीफ करपाचें काम करपाक लागलें आनी ते आयज लोकांक डिलिव्हरी जावपाक लागलें आनी लोक जे आसा येवन जे आसा धन्यवादी दिवपाक लागले सरकाराक. तशेंच आमच्या सरकारान जें सांगलेलें की 16,000 लिटर उदक जें आसा आयज प्रत्येक जनतेक जें आसा हें फुकट मेळटलें म्हणून आनी ह्या म्हयन्याच्यान जें आसा तेजो हें जातलें आनी घराघरांनी आयज गांवांनी तुमी पळया हें 16,000 लिटर जें उदक जें आसा फ्री दिवपाचें काम आनी जें कितें सांगलां तें डिलिव्हर करपाचें काम जें आसा आमची प्रमोद सावंत सरकार जें आसा हें करूंक लागल्या. तशेंच आमच्या सरकारान जें आयज कोवीड सिच्युएशनान जें आसा जे आमचे टॅक्सीकार भाव जावं ते आमचे जे आसा पायलट भाव जावं ते आमचे भाजीकार भाव जावं जे जे कोण जे आसा कोवीड सिच्युएशन बिजनेस जो आसा तांचो ठप्प जाला हांकां सगळ्यांक जे आसा एक 5,000 जो आसा भत्तो जो आसा दिवपाचें जें काम जाल्लें आयज हेजी जी आसा सुरवात जाल्ले कडेन आसा आनी लोकांक जे आसा हें डिलिव्हर जावपाक लागलां. कलेक्टरान जे आसा हीं फॉर्मां अवेलेबल आसा सोशल वेलफेर डिपार्टमेंटान लोक यूथ जे आसा डायरेक्ट जे आसा फॉर्मां डावनलोड करून जे आसा भुरगे आयज जे आमदारा कडेन वयता नाजाल्यार जे आसा कलेक्टरान येवन जे आसा तीं फॉर्मां भरून जे आसा ती जी आसा पयशे जे आसा डिलिव्हर करपाचें काम जें आमच्या सरकारान सांगलेलें हें सरकारान जें सांगलां तें जें आसा डिलिव्हर करपाचें काम आयज डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकार करपाक लागल्या. तुमकां खबर आसतलें की फाटीं कालच्यान जो आसा दिल्लीचो जो सगळ्यांत व्हडलो जो फिकू आसा जो तेका फिकू म्हणून आमी फिकू एक्सप्रेस जे म्हणटा एके जेका म्हणटा तो आयज गोंयान आसा आनी तो येवन जे आसा व्हडली व्हडली जी आसा घोशणां जी आसा तो करता. हो अरविंद केजरीवाल जे आसा हेजे तुमी गुजरात भाशण पळया गुजरातांत जेन्ना वयता तो म्हणटा पूण 1 लाख जॉब जे आसा ते गुजरातचे जे युवांक दितलो. तो जेन्ना जे आसा उत्तराखंड वयता तो म्हणटा की आपूण थंय 80,000 जॉब जे आसा थंयच्या भुरग्यांक दितलो गव्हर्मेंट जॉब दितलो. आयज आमची सरकार जी आसा फक्त सांगना तोंडान सांगना. अरविंद केजरीवाल जो आसा हो कितलो फुटींग आसा अरविंद केजरीवालाक हांव दोनूच जो आसा प्रश्न जे घालता अरविंद केजरीवालाक तो सदांच जो आसा लोकां कडेन डिबेट जो आसा करपाक जो आसा तयार जाता. हांव तेजे कडेन ओपन डिबेट खंयच्या मैदानाचेर ताका मैदान मैदान जे आसा ताका ब्रिज खंय आसा आझाद मैदान जावं ते आनी खंयच्या मैदानाचे ही इज रेडी टू डिबेट. सो आय वॉन्टेड टू ओपन ताका जे आसा चॅलेंज जे आसा डिबेट करपाक तयार आसा. हे बाकीचे कोण जे आसा सो कोण जे हांगाचे जे लिडर आसा जे दुसरे पक्षाचे येला तेंचे कडेन बी हांव डिबेट करपाक तयार ना. फक्त अरविंद केजरीवाल जे आसा डिबेट करपाक जाय. जॉबाच्या संदर्भात जे आसा हांव अरविंद केजरीवाल सांगूं सोदता की हो दिल्लीन मुख्यमंत्री आसतना फाटली 7 वर्सां मुख्यमंत्री रावन दिल्लीन हेणे दाखोवन दिचें की हेणे कितले भुरग्यांक दिल्लीचे कितले युवांक जो आसा रोजगार भत्ता जो तेणें मॅन्युफेस्टोन प्रोमीस केल्लो तो कितलो डिलिव्हर केलो तेणें दाखोवन दिचें की गेलीं 7 वर्सां हो मुख्यमंत्री आसतना हेणें कितले भुरग्यांक जे आसा थंय गव्हर्मेंट जॉब दिले. हेणें दाखोवन दिचें की जी दिल्लीची जी चर्च जी डेमोलीश जाल्या जो आपल्याक कांयच खबर ना म्हणटा DDA जे आसा हेजे जे आमदार आसा तेमी जे आसा दिल्लीची चर्च मोडली आसतना हेणें जे कितें स्टँड घेतलो हेणें दाखोवन दिचें. आयज हेणें व्हडली व्हडली जे प्रायवेट जॉब सॅक्टरान जे हेणें सांगलां 80% जॉब्स हे ऑलरेडी जे आसा गोंयान रिजर्वेशन आसा आनी आमी आमच्या स्पोक्स पर्सनान जे ऑलरेडी जे आसा क्लियर केला की जितली प्रायवेट सॅक्टर आसा गोंयान इंडस्ट्री जी चलता थंय युवा आमच्या गोंयकारांक जे आसा फर्स्ट प्रायोरिटीचे जे आसा जॉब दिवपाची गरज आसा. आनी समज आमचे युवा आमी आनीक जे आसा घोशणा करता आमचे कडेन आयज 3 ब्लॉक जे आसा आमचे कडेन बसले करा आमी ओपन सांगूं सोदता की आमचे युवाक समज खंयचीच इंडस्ट्री गोंयकारांक समज खंयचीच इंडस्ट्री आमचे युवाक समज घेवपाक फाटीं फुडें जाता ती इंडस्ट्री जे आसा आमी बंद करपाक वचून फाटीं रावपाचें ना. कित्याक फर्स्ट प्रायोरिटी जी आसा ही गोंयकार भुरग्यांक मेळपाक जाय आनी आमचो स्टँड जो आसा तो आमी सांगला तो स्टँड जो आसा आमचो क्लियर आसा आनी आमी आख्खी भारतीय जनता पार्टी आमचे जे डॉक्टर प्रमोद सावंतचे जे आसा वांगडा जे आसा रावतले. सो हांव इतलेंच सांगूं सोदतां की हो जो येवन ह्यो व्हडली व्हडली जी आसा सगळ्या लोकांक स्वप्न दाखयता आयज दिल्लीची परिस्थिती तुमी पळया
व्हाट्सअप फेसबुक परिस्थिती पळा आज गोयदा जे असं गटर नाले जे असं या उदकान व्हावं लागल्या आज जे असं एअरपोर्ट असा रोड असतो फुल दिल्ली जो अरबा जो कनॉट प्लेसी जो एअरपोर्ट रोड असा कंप्लीट जो असा एक दर्या कसो जाता दर्या जावन पडलो लोकांक हंगाच्या थंय वचपाची परिस्थिती ना फुटींग मारता अरविंद केजरीवाल सोकर यांचो जो लिडर असा आपाचो आयका इतले सांगू सोदता की ताणें जॉबाच्या बद्दल खंयच्याय मैदानाचेर म्हाका डिबेट करपाक आपली जाल्यार हांव ताका सांगू सोदता की आमी डिबेट करपाक तयार आसा आमच्या सरकारान युथाक लागून गोंयच्या युथाक लागून 10,000 एडवर्टायजमेंट सांगलेले ते आज ह्या दिल्ली कडेन आसा आनी सगळ्या कडेन तांची जी आसा एग्जामिनेशनूय चालू आसा ओवरऑल एग्जाम रिटर्न एग्जाम डिफरंट डिफरंट एग्जामी जे आसा सगळ्या कडेन चालू आसा पुलिसीनी जे आसा एग्जामी चालू आसा आनी जे आमी सांगा डिलिव्हर करपाचे काम जॉब जे आसा युथाक हे प्रायोरिटीचेर आमी घेतले थँक्यू